Like, subscribe, and get notified. Farmers in Sattari are unhappy and dismayed that the winter paddy cultivation has dropped sharply. Hence the number of farmers cultivating paddy too has declined, such that the number of cultivators can now be counted on one's fingers. Farmers have blamed the hard labor involved in farming and the fact that youth prefer government jobs for the decline in Rabi cultivation. The ancient art of farming was invented by our ancestors. Agriculture was one of the main occupations in Goa. At the time of liberation, at least 60% of the people depended on agriculture. Now, however, due to land conversion and people, especially youth migrating to other occupation, agriculture has totally declined. आम्ही आयज आहा सत्तरी डोंगुल्ले हांगा आणि तुम्ही पळोवंक शकता फाटल्यान की सध्या वांयगणी शेती चालू आसात. आता वांयगणी शेती सत्तरीन इतली कमी जाल्ली आसात की हातीच्या बोटार मेजी सारकीच फक्त शेती उरलेली आहात. हांगा पळोवंक गेल्यार डोंगुल्ले आसात, मागीर देरोडे करतात आणि दोन तीन कडे करतात. वांयगणी शेतीच न्हय तर पावसाळी शेती बी खूब तरेन बंद जाली आसा. हेका कारण म्हणजे जे जंगली प्राणी आसात, मोर आसा किंवा गवे आसात, दुकर आसात, हे येवन शेताची सामकी हे नुकसान करतात. तुम्ही फाटी कितली वर्सां शेतां करताय? शेत मरे आता पयलीं आजो करतालो, मागीर म्हजो बापूय करतालो. म्हाका आतां मरे 35 वर्सां जाली हांव शेत करतां. म्हणजे हें काम करपाक आतां 35 वर्सां जाली. रेग्युलर करता? हय, चालू कंटिन्यू आमचें. म्हणजे पयलीं आमी हे सगळे बी करी रे. म्हणल्यार ह्यात आमी इतले आतां बाकीचे करिना न्हू, पूण आतां आमी ते आमचे इतलेच करता. जनावरां बी त्रास करता शेताक तुमच्या? जनावर आतां ना रे, पयलीं येताली. आता मदीं येता रे, गये बी येता. हे सायडीन गये येता, काळे दुकरां येता. गेल्या वर्सा येयल्ली ती, फॉरेस्टाक बी कळयले येता म्हणपा लागल्यार मागीर फॉरेस्ट खंय नात. आणि म्हाका सांग, हे शेतां तूं करता न्हू, अंदाज कितलोसो खर्च येता तुका करता? खर्च येता रे. म्हाका आतां मी पयलीं बाय आतां मशीन घालतालो न्हू, म्हणजे जोतान काम करता मशिनान. आता मातशें मशिनान म्हणल्यार बरें जाता न्हू, बेगीन येता काम आणि हें मागीर जाता हांवें करता. The problem of farm labor which is not available is partially mitigated by use of machinery. However, it is much cheaper to use traditional methods of ploughing. Dilip Shankar Gaikwad explains. जोताचे तूं 4 हे करचे पडटा. पयलीं बरी फोडचे पडटा, मागीर परत आडास म्हणून करचे पडटा, मागीर परत ती मेल लायता, ती मेल लायल्या पळय तशी ती लावची पडटा. आनी मागीर आतां ही लावणी म्हणजे 4 हे जोताची कामां जाता. 4 फावटी जोत काम करचें पडटा एका कुणग्याक. तुका अशें कित्याक दिसता की लोकांनी शेतां कित्याक लागून सोडली? लोकांनी शेतां सोडली म्हणजे आता लोकांक हे न्हू, लोक सर्वीस येता पयलीं पळयता न्हू. हे शेतां जाका कोण बघिना न्हू. सर्विसाक आतां लोक पयलीं उडयो मारता न्हू. सर्वीस म्हणटा पयलीं, शेताच्या कामाक लोक हे करिना. लोकांक खबर ना की शेतान कित्याक फायदो तो लोकांक खबर ना. ओके. आणि म्हाका सांग, तूं साधारण कितले पीक काडटा तूं? पीक आमकां रे आमी ते 50 जातले ना रे. 50 जाता, कित्याक आमी ते समते हे करिना न्हू, तेन्ना मेजिना न्हू. आमी कित्याक पिशव्यो भरले आमचे व्हरून दवरता न्हू. So how much yield does Dilip get after sowing, weeding and fighting off the wild animals? आणि हे जर सगळे जर आख्खे जे दिसता पळय आतां पडींग बीन आसात ते लायत जाल्यार? हे लायत जाल्यार हेका पयलीं आतां इतलेच हेका मरा, इतलेच हेका 50 येता मरा आमकां. तरी आमचे उरला थोडे हाडून. आमी त्या गोरवांक कोडबो लायला तो असो केलो. वर्षी तूं कितें काम करता? हांव आतां शेताचेच काम आहे. शेताचेच काम. What about the village youth in Dongulim? Will they continue their family farming occupation?
He also explains the problems associated with using machinery in this part of Goa. आता लोक आमचे इतले ते युवा आसा ते जॉबा फाटल्यान धांवता, तुका जॉब नाका? म्हाका जॉबाचें ना, म्हाजी एक शेताचें हें करपाचें पयलीं पासूनच हें. हांव शाळा 7वीन सोडली पळय न्हू, 7वीन सोडली तेन्नाच्यान हांव जोताक अशें हें करपाक स्टार्ट केल्ली सुरवात. तेन्नाच्यान शेतत. तेन्नाच्यान हांव शेतात. पयलीं आमी पावसान करताले, मागीर आमी हे दोनूय हेतून करताले, गिमात म्हणून करताले आनी पावसात म्हणून करताले. आणि आता पळय, आता शेताच्यान आमी करता तेन्ना आता आधुनीक कितलीशीच मशिनरी म्हणा किंवा न्यू लेटेस्ट आता मॉडर्न टेक्नॉलॉजी आसा, ती टेक्नॉलॉजीचो वापर तूं करता कितें? हांव तेंचो वापर ना. म्हाकाय कशी ते मशीन पळय आसले न्हू आमचे कडेन, मशीन मेळ्ळे ते कामाक गेले आनी मागीर म्हटलें ते खूब काम ताका येवं लागलें. मागीर म्हटलें आपले आमचे कितें दोरा बी आसा न्हू, आमले एक जोत म्हटलें दवरूंकूच जाय कंटिन्यू. हांव एक जोत दवरलात ते स्पेशल हेच्या खातीर. स्पेशल हेच्या खातीर एक जोत हांव दवरतात. रेडे बैल आमचे रेडे बी हे स्पेशल आमी जोत दवरतात. आमकां तण हे जाय पडटा न्हू, आनी संवय जाल्यार कितें जाता मातशें आमकां ते उकड्याची संवय न्हू. उकडे आता जे भात लायला ते सगळे उकडे. हेजे उकडे. खुबशे जाण आयज जे युवा पिढी आसा पळय ते शेती कडेन येवंक सोदिना, तूं तांकां कितें सांगूंक सोदता? हांव कितें म्हणटा, शेती आतां आपली शेती कोणी सोडूंक जायना, शेती आपली करूंकूच जाय. How does the economics of traditional farming work and the determination involved in farming despite destruction by wild animals? Dilip explains. वांयगणां सोडली पयलीं लोक करताले आनी लोक कलमां लायताले. आतां हो पळय सायडीक आतां पयलीं तेचे वांयगणां जातले, तो आतां तेणी केळी लायल्यो. प्रत्येक म्हणटा केळी, मागीर कितें म्हणटा ना आतां ते पिकत मेळना, ते वांयगणांच केल्ले फायदो आसलेलो. पण मागीर कितें म्हणटा ना ते वांयगणान वावुरपाक कामो खूब जाण जाता. पूण कितें तुका जर आतां 20,000 खर्च केलो जाल्यार तूं स्वता जर काम करता जाल्यार तुका कोता येता ते. आमचे कितें आतां सगळे आमी फॅमिलीच यूज करता न्हू, काम करता. आमकां तशें भायले मनीस ना, कितें हे आमकां हेल्पाक बी येता, हे खूब जाण आमकां हेल्पाक येता. आनी आमचे चड आमी फॅमिली बी हे करता, काम करता. घरच्या कडे आमी काम सगळी फॅमिलीच आमची चड करता. तुका कितें दिसता की युवा पिढीन ह्या क्षेत्रांत येवचें? हय, म्हणजे कोणी तरी आपलें कितें शेत आहा पळय तें शेत करपाचें. आतां लोकांनी कितें म्हणजे हे गये बी लोकांक आतां त्रास करता न्हू, म्हणून आतां लोकांनी ते बी चड हे सोडले. आनी लोक म्हणटा कितें ते कोण करतलो, गये खाता, खर्च खूब जाता, काय मेळना ते करपाक. ना गये खाता हे गजाल हांव मान्य करता, पूण सदांच तुजे आनी सगळेच येवन खायना गये न्हू. म्हणजे प्रत्येक जाणांचे हेच आसा न्हू ते. तो कितें म्हणटा खाता ते आतां कितें करतलो, आमचे करपाचें ना मनान. मनांत करपाचें ना. मागीर तशें न्हू आमकां पळय आतां आमकां खाल्लें चले पण आमचें ते चालू आसता न्हू, आमचें करप हें चालू न्हू. हांव वर्ताच्या वर्ता हे करतात न्हू. तशेंच पळोवंक गेल्यार दुसरी गोश्ट म्हणजे जे आतां सोसायटीक तांदूळ मेळटा ते सवाय मेळटा आनी कोण तितलो हे करपाक सोदिना की शेतान राबोवंक सोदिना, कारण जो खर्च आहा तो शेताक सद्या खूब येतात आनी तांदूळ आहा ते कमी पयशांत मेळटात. म्हणून चडशे शेतकरी आहा ते फक्त शेतां आपली सोडलेली आहात आनी अशीच ओसाड शेतां आहात. आनी थोडेशेच शेतकरी आहा ते फक्त आतां ही शेतां करतात. आनी खरेंच ही आतां शेतां उरोंक जाय, हेच्या खातीर सरकारान ठोस पावलां उखलपाची गरज आहा.